सकाळचे न्ही तो रातचे कितें करता राती दोळ्यात दोळोच लागो ना कसो लागतलो मदीं नाक ना तर तुम्ही म्हणा आमच्या घराण्याचं नाकूच कापून काढून उडयला एकूच सांगता त्या किरिस्तांव चलयेचो नाच सोड हांव पितोऱ्यो हात दुखत आणि यो दार सदांच उगडीं सोडात अशांनी चोर गुंड दुश्मन येवपाक घरांत मेळ्ळी हांव पितोऱ्यो दुखत आणि यो तुवें म्हाका दुकोर म्हटलो हांवें तुका दुकोर म्हटलो हांवें दिसता आयकला तुवें म्हाका दुकोर म्हटलो कळ्ळें समजलो ठीक आहे ती तुजी न्हू ती तुजे कानाची खबर आयकल्या बेल्ल्याक वायट सवय सांगचे पयलींच आयकलें काय आता आनी कोणाची भानगड नानू माळ्यानूच भानगडच मगीस ही भानगड न्हय हे कारस्थान कोणाचे ही ना घेतलीचे कोण एलिना जेटली कळ्ळें घे सदांच तसलें ती मागीर कोण खंयची हिरोईन आसना हिरोईन म्हणटकीर लोक आयलेच ही हिरोईन न्हय मागीर कोण तो हिरो हो हिरो मध्ये कित्याक उलयता आतां हांव सांगूं काय बाबू नानू सांग हिना जेटली नांवाचे एक नंबरचे चोर सद्या ह्या गांवांत पावला ह्या चलयेन आपल्या सोबीत काय जाणा जायत जाणां टोपी घातल्या देखून पुलिशेन गुल मारला की ताणें चोर करून अनोखी मनशाक चलया धारो दिवचो ना म्हाका दुबाव मारता म्हाकाय तोच दुबाव मारता ते दुसरे कोण नसलो हे किटीच किटी अच्छा बेगीन यो आयलो इतलो बेगीन न्हय महेश आज्या तुवें भायर चो धाडलो अरे आज किती येवपाचें आसा आनी हाजो बाय रामप्यारी पेवपाक गेला तें कितें अनीस बाबा माझे सगळे जाग्यार उडयला आयज हांव किटीक सगळें सांगतलो कितें सांगतलो हेच हांव ताका सांगतलो किटी याद आसा जेन्ना तूं म्हाका पयले खेप मेळिल्लें तेन्ना हांवें तुका सांगिल्लें की म्हज्या लागीं बंगलो आसा गाडी आसा लोकार आसा बंगलो गांव ह्या तीन पैकी म्हाजे लागीं कांयच एक ना म्हजे लागीं आसा तो फक्त तुजो आजो म्हज्या आजा शिवाय ह्या संवसारांत कोण ना कौटुंबीक जिव्हाळ्याचे मराठी नाटक सुरू जालें तूं गाडयांनी भोंवपी एसी रुमान न्हिदपी तुजे फाटल्यान 1000 उबे हांव धरून 1001 किटी घरां येवची तूं हाय क्लास इतले हांव सगळे पावड्या उरलो ते टॉप फ्लोर हो ग्राउंड किटी तुका हें कसतलें जालें उलोवन अनु तुका 1000 सांगला बायलांचो आवाज काडून उलय नाका आई शपथ मार घातलो किटी किटी तूं महेश दादा हांवें तुजेर मोग केला हांवें तुज्या स्वभावाचेर मोग केला तुज्या भयपणाचेर मोग केला आनी इतलें सगळें घडोवन तुजे लागीं आसतना हो बंगलो गाडी नोकर हे कसले कामाचे तूं रडलें कित्याक
हांगा कितें सार्वजनीक पूजा बांदल्या हे मात तुट्या गॅस पर सांगता जोरदार नाड आसता बूट सूट आमच्या दारान येता लागतो दिसपाक बी लागना काय कितें आता तू असो उभ्याने रावन कितें आयकता तुज्या जेल भूक लागली आसतली घरात काय एक आसचें ना घे बाजारात वचून कितें खावपाक हाड ना आसा म्हाज्या लागीं रामकरी तू ह्या घरान आयिल्ल्याक खूब त्रास जाले म्हाका समजता एक काम करूया तूं विसावो घे त्या म्हणसर हांव 21 घेतला म्हणजे हांव मातसो हांगा तुका मोडून येता हा कितें करता हा रंग फटयता ह्या घरात आयल्या एक गजालीची म्हाका उणी जावली ना ती म्हणल्यार मोग माया आपुलकी ह्या 3 गजाली खेरीज मनशाक आनी जाय तरी कितें 4 दिसा पयलीं ज्या मनशाक हांवें पळोवंक लेगीत नाशिल्लें जांकां हांव वळखत लेगीत नाशिल्लें आज तेच म्हाका लागून इतलें सगळें कित्याक करता आनी कसले आशेन माझ्या कडल्यान ताका कसलो स्वार्थ आसा मागीर ही सगळी ओड कित्याक खातीर म्हाका आनी दुसरी खंयची तरी गजाल जाय ज्या मनशाक लागून हांव ह्या घरांत पावलें तेका म्हाजें पडून लेगीत ना ज्याचेर हांवें मनापासून मोग केला त्या मनशान देखील म्हाजी इतली जपणूक केली ना तेणे म्हाजो फक्त वापर चलयला तो स्वार्था खातीर तो म्हाका फटयता हांव वायट चलीन न्ही हांव जें कितें करता तें म्हाका बेस बरें खबर आसा पूण तरी आसतना हांव चिखलान लोळटा कित्याक